नमस्कार. गोवा टुडे स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरांती हेडलायन्स. Headlines brought to you by Panchamrita. उगवे फॉरेस्टकडे शिमेर फारपेट. मूळ बिहारचे लाल बहादूर गोंड, राम पासवान जखमी. जीएमसीत उपचार सुरू. रेव काडपाच्या वादांतल्यान फारपेट म्हणून दुबाव. गुन्हावकाराचो सोद सुरू. पणजे ते बंगळुरू वचपी बशीत एका प्रवाशाक कडल्यान 1 कोटी कॅश जप्त. माजाळे चेक पोस्टार तपासणे वेळार राजस्थानी मनशाकडच्यान जप्ती. शापोरा युवक संघाच्या 7 खेळगड्या आड मॅच फिक्सिंगाची कागाळ. जीएफएचो अध्यक्ष म्हणटा 7 खेळगड्यांक कारणां दाखय नोटीस. चौकशे उपरांत खर कारवाय. ऑक्टोबर महिन्याच्या उटंगारात शेताचे बरेच नुकसाण. कृषी कार्ड धारकाकूच न्हय तर कार्ड नासतल्याकूय भरपाई दिवची मागतात शेतकार. दिवाळीचो बोनस अजून पेंडिंग म्हणून सगळे 48 स्मार्ट सिटी बशीचे ड्रायव्हर अकस्मात स्ट्रायकार. प्रवाशाची धांदळ. प्रश्न सोडयता म्हणून कदंबा महामंडळाच्या आश्वासन उपरांत संप फाटी. आणि करंजाळे दर्यावेळेर परवानगी घेनासतना आंतरराष्ट्रीय ओशनमॅन इव्हेंट आयोजित केल्ल्यान आयोजकाक 50,000ची फायन. नुस्तेकारांचे प्रश्न घेऊन आरजीपी नुस्तेमारी संचालकामेरेन. खबरो विस्तारान. उगवे पोरसकडे शिमेर फारपेट. मूळ बिहारचे लाल बहादूर गोंड आणि राम पासवान जखमी. तांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसात. सुत्रां सांगता ते प्रमाण रेव काडपाच्या वादांतल्यान खंय फारपेट. गुन्हावकाराचो सोद चल्ला. कांय जाणांक खंय ताब्यात घेतल्यात. मुख्यमंत्री म्हणटा खर कारवाय जातली. सोमारा राती 3 सुमार पेडण्या हांगा एक गनशॉट जाला. मेळटा त्या म्हायती प्रमाण हो गनशॉट जे लेबर जे रेव काडटा त्या लेबरांची झगडी जाली. 2 जाणांक आतां इंजरी जाल्या आनी तांकां शिफ्ट केल्या जीएमसीन. तेंची नांवां आमकां कळोन येता. एक रमेश पासवान आनी लाल बहादूर गोंड हे दोन्ही लेबर आणि मूळ बिहार. पुलिस आता इन्वेस्टिगेशन चालू है. कुछ लोगों को डिटेन किया है, अभी पूछताछ कर रहे हैं. अभी तक एक्यूज नहीं मिले सर. अभी कुछ लोग हमको लग रहा है सस्पेक्ट है, तो उस पर हम उनको पूछताछ कर रहे हैं. इसी में उनका कंडीशन कैसा है सर? एक का ठीक है और एक सीरियस है. ऑपरेशन हुआ. गोली अंदर गया था सर, क्या लगा कुछ ऐसा? गोयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटा एक्शन घेतले. स्ट्रिक्टली एक्शन घे म्हणून सांगला. कोण हाका पणजे का गाडून भितर उडयतले. दिसान दीस लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जायता सर. सगळ्या जाणांक टायट करपाक लायला काडून उडयतले भितर. मस्कती प्रसंगावेल्यान विरोधी पक्ष फुडाऱ्याचो सरकाराचेर फार. See, it is shocking that gunshot firing is frequently been seen in the state of Goa. आनीक जे गँग्स ऑफ वजेपूर मो आमकां आयकोन येताले बिहारचे, ते आज गँग्स ऑफ गोवा गोंयांत जाला कशें दिसता. रेप्स, मर्डर्स, गन फायरिंग नेवर एवर इन द लास्ट 20 years. सांगत आसा की गव्हर्नर नाव हॅज टू इंटरवीन अँड डिसमीस दीस गव्हर्नमेंट. खरें ते प्रमोद सावंताचे ते हात पळोवन आतां गोंयकार विटल्या. अरे तुमी जेन्ना ताका प्रश्न विचारता तो हात जोडटा आनी पळयटा मरे. एवरी डे द लॉ एंड ऑर्डर इज कोलॅप्सिंग. कित चलता गोंयांत? आमी लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाता म्हणटा, पूण कितले लेवल लो लेवल गेले आमचे लॉ एंड ऑर्डर. सगळे सरकाराचे कमिशनूच चलता. सगळे लॉ ऑर्डर कोलॅप्स जाता कित्याक लॉ एंड ऑर्डराचे पासून पयशे करतात. आनी इसले कंडिशन गोंयची हे बीजेपी सरकाराक सामके उडोवपाचे गोंयचे भायर. पणजे ते बेंगळुरू वचपी बशीत एका प्रवाशाक कडल्यान 1 कोटी कॅश जप्त केला. बेकायदेशीर रितीन पयशे व्हरतालो म्हणून पुलिसांक दुबाव. माजाळी चेक नाक्यार तपासणी वेळार सापडलो. प्रवाशी खंय राजस्थानाचो. गोवा आणि कारवारच्या सीमेचेर आशिल्ल्या माजाळी चेक नाक्याचेर नेहमीप्रमाणेच रात्री वाहनांची तपासणी करीत असतानाच एका पणजे हांगासरल्यान बेंगळुराक वचपी एका
खाजगी बशीची तपासणी करीत असताना त्या बशीत असलेल्या एका प्रवाशाकडे तब्बल बेकायदेशीरपणे हे वरपी 1 कोटी रुपयाची रोकड ही सापडलेली असतात. या प्रकरणी सदाशिवगड चित्ताकोल या पोलीस स्थानकात त्यांच्या विरोधात गुन्हो दाखल केलेलो असतात. पोलिसांनी दिलेल्या माहितीनुसार नेहमीप्रमाणेच मध्यरात्री या वाहनांची तपासणी सुरू असली. त्याच वेळाचेर राजस्थान हांगासरले कल्पेश कुमार आणि ब्रह्म कुमार नावाच्या 2 प्रवाशांपैकी कल्पेश कुमार यांच्या बॅगेत ही रोकड सापडलेली असतात. मात्र त्या संदर्भातले काही जे डॉक्युमेंट जाय आसली ती डॉक्युमेंट त्यांच्याकडे ना, तेका लागून हे पैसे असतात हे पैसे खंय व्हरपाक लागिले आणि कित्याक लागून व्हरपाक लागिले हो एक प्रश्न निर्माण जालो असतात. त्या संदर्भात सध्या चित्ताकोल सदाशिवगड पोलीस तपास करीत असतात. पुरोडंडा खातीर प्रमोद पोंडे. शापोरा युवक संघाच्या काय खेळगडे मॅच फिक्सिंग करतात म्हणून अध्यक्षाची आपल्या 7 फुटबॉल खेळगड्या आड कागाळ. GFAचो अध्यक्ष कायतान फर्नांडीस म्हणटा 7 खेळगड्यांक कारणां दाखय नोटीस धाडल्या. रिप्लाय येतकच डिसिप्लिनरी समिती कडेन रिपोर्ट दितले. गुन्यांवाद सापडल्यार खर कारवाय, वेळ पडल्यार बंदी घालतले. गोवा प्रो लिगात फुटबॉल खेळगडे फिक्सिंग करतात म्हणून शापोरा युवक संघाच्या अध्यक्षान आपल्या 7 खेळगड्या आड कागाळ केल्या. GFAचो अध्यक्ष कायतान सांगता ते प्रमाण हे विशयी 7 खेळगड्यांक कारणां दाखय नोटीस धाडल्या. आता आम्ही ऑलरेडी तांकां जेन्ना शापोरा युवक संघान दे हॅव सेंड अ लेटर टू अस GFA, वी हॅव इमिजिएटली सेंड टू ऑल 9 प्लेयर्स शोकस नोटीस and we have given them 7 days time to reply it, and then once the reply come from player, we have a committee as a GFA, all football federation, we have a committee, disciplinary committee, and it is headed by a retired judge. Amcho Kamath is there, and he is a very well experienced and full all lawyer also are there. They will take prompt action whatever, and they will submit to the EXCO, and we will take a immediate action as a GFA and entire my committee working very hard. And हे आमचे गोंयचे भुरगे or anywhere who is involved in this match fixing, we will not tolerate. As a person, as a GFA president, and personally also, I will not tolerate this. I will go depth, means who, what connection they have, and we will find out who is involved in this, and I am telling you on behalf of my entire executive committee, we will ban them. पुरोडंडा खातीर ओंकार फळारी. ऑक्टोबर म्हयन्याच्या उटंगरात पिकिल्ल्या शेतांचे बरेच लुकसाण जालां. शेतां आडवीं जाल्यांत. फातोर्डेच्या 200 मायज शेतकारांची शेतां इबाडल्यात. फक्त कृषी कार्ड धारकाकूच न्हय तर लुकसाण भरपाय कार्ड नासतल्याकूय दिवची अशे शेतकार मागतात. कृषी संचालक संदीप फळदेसाय म्हणटा झोनल अधिकारी पळोवणी करता. शेतकारांक हेक्टरा फाटल्यान 40,000 रुपया मेळटले. ऑक्टोबर म्हयन्यांतल्या उटंगार पावसाच्या फाटभुंयेचेर शेतकऱ्यांचे बरेच लुकसाण जालां. बरो पावस पडलो. ऑक्टोबरा म्हयन्यात पावस पडना. एक्चुली बरो पावस पडलो. शेत पिकपा टायमाचेर पावस पडलो आनी पावस पडलो आनी शेत जावपाचें आमी हार्वेस्टिंग करपा टायमाचेर तो पावस पडलो आनी मॅक्झिमम शेतां पेड्डे जाले. जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता की जायत जाणां आमकां कितें आहा लोकां कडेन थोड्यांक क्रिसी कार्ड आहा तें कंपन्सेशन मेळटा. थोड्यांक कितें कंपन्सेशन मेळना. आतां हांव एक शेतकार म्हाका क्रिसी कार्ड ना. सो म्हगे आख्खें शेत सगळें शेत पेड्डे जाल्लें आहा. सो हांव गव्हर्मेंटाक एकूच रिक्वेस्ट करता की जी शेत पेड जाल्यार आमकां कितें कंपन्सेशन दिवचें म्हणून. ती ना जाल्ले कारणान तेंचे कडेन कृषी कार्डूय बीन ना. सो हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां कोणाचे हे जेन्ना हे भाशेन जेन्ना लॉस जाता तेन्ना कृषी कार्ड आनीक दुसरे डॉक्युमेंट्स पळोवपाक सोडून खरें ते शेतकारांक एक आदार दिवचो. आमदार विजय म्हणटा म्हजें शेत येवजण हाडची. आज परिस्थिती पळोवन खूब वायट दिसता. हे फूल गोंयान हे अनसिजनल रेना खातीर ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी ताजे खातीर आमी काल मुखेलमंत्र्या कडेन एक प्रस्ताव घाला की म्हजें शेत म्हणटा तें ताका प्रायोरिटी दी. म्हजें घर मातशें सायडीन दवर आनी म्हज्या शेताचेर फोकस कर. मजगती शेतकऱ्यांक हेक्टरा फाटल्यान 40,000 रुपया लुकसाण भरपाई म्हणून शेतकी संचालक उलयलो. शेतकरी आदार म्हणटा ती स्कीम आमची ज्या स्किमीच्या अंडर जर नॅचरल कॅलेमिटी कितें जाली आनी जर शेतकारांक जर लॉस जालो जाल्यार शेतकारांक आमी 40,000 रुपया पर हेक्टर
कॉम्पेन्सेशन म्हणून दिता. सो आमचे कडेन जितले पळय केसीस आयल्या त्यो केसीस आमी आख्ख्या गोंयभर आमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसीस आसा तालुका लेवल त्या ऑफिसरांक हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिले कडेन आसा. तांकां हांवें डायरेक्शन्स दिला की तुमी तुमचो सर्वे कंटिन्युअस करा, जाता तितली फास्ट करा. शेतकारांचे जेंचे लॉस जाला तेंचे केसीस प्रोसेस करा आनी एकदां केसीस प्रोसेस जातकीर तेंचे जे पळय कॉम्पेन्सेशन कितें आसा ते शेतकारांच्या एकाउंटाक पयशे वतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दिवाळीचो बोनस अजून पेंडींग म्हणून सगळे 48 स्मार्ट सिटी बशींचे ड्रायव्हर स्ट्रायकार गेले. बशींत यो वच करतल्यांची धांदळ. रोकडे प्रस्न सुटावो करतले अशें कदंबा अधिकाऱ्या कडल्यान आश्वासन मेळ्ळ्या उपरांत संप फाटीं घेतलो. दिवाळेचो बोनस पेंडींग उरिल्ल्यान स्मार्ट सिटी ईव्ही बशींचे ड्रायव्हर स्ट्रायकार गेले. कदंबा अधिकाऱ्यांनी प्रश्न सुटावो करता म्हूण आश्वासन दिल्या उपरांत परत बसी सुरू केल्यात. बोनस दवरलेलो 3,000 घातलो तेंच्यांनी आमकां हें दिलां करात ते घालतले म्हणून एश्युरन्स तेंच्यांनी. कदंबाचे ऑफिसर हांगा येयले 15-20 मिनटां पयलीं अर्द्या वरा पयलीं जाले आनी आमी ती गाडी भायर काडली. आमकां कितें आमकां फक्त आमचें कितें आहा तें पोटाचें मेळ्ळ्या पुरो न्हू. आमी सगळें कित्याक लागून करता? पोटाक लागून करता. करंजाळे दर्यावेळेर परवानगी घेनासतना आंतरराष्ट्रीय ओशनमॅन इव्हेंट आयोजीत केल्ल्यान आयोजकाक फायन पडल्या. पर्यटन खात्यान आयोजकाचेर 50,000ची फायन मारल्या. बीच वॉर्डनाकूय सस्पेंड केला. मुंबयचो कपिल अरोरा खंय इव्हेंटाचो आयोजक. मजगती विरेश बोरकार थळाव्या नुस्तेमारांक घेवन नुस्तेमारी खात्यांत पावलो. करंजाळे बिचाचेर एक इव्हेंट जालो. त्या इव्हेंटा मागीर थंयचे जे लोकल फिशरमॅन आसा तेंच्यांनी तो इव्हेंट बंद केलो. खूब व्हडलो बोवाळ जालो. RGPचो MLA विरेश बोरकार जे रापणकार आसा जशे फिशरमॅन आसा तांकां घेवन फिशरीज डायरेक्टराक मेळ्ळे. तेन्ना डायरेक्टरान क्लॅरिफाय केलें जो इव्हेंट काल जालो तो विदावट परमिशन आशिल्लो. फिशरीज डिपार्टमेंट हेच्या बाबतींत तांकां खबर आसलें काय ना हें विचारपाक लागून आमी मुद्दम येयल्ले. पण तेंच्यांनी आमकां क्लियर आन्सर दिलें की तांकां मात्तूय खबर नासलें. आमकां एक ऑफिशियल गॅजेट दाखयलें तेंच्यांनी. ते गॅजेटाचेर क्लियर कट हें केल्लें आसा इव्हेंट जावं आनी कितें ऑर्गनायज वॉटर स्पोर्ट्स ऑर्गनायज करता जाल्यार तांकां NOC घेवपाची गरज ना. आनी हितून जो फिशरीज डिपार्टमेंटाचो कांयच स्टँड ना. तशेंच जे विरेश बोरकार आसा तेंच्यांनी म्हणलें की ब्रिडींग एरियाज नुस्त्याचे आसा ते नोटिफाय आसा काय ना. तेन्ना कळ्ळें की ते ब्रिडींग एरियाज नोटिफाय ना. जेन्ना अशे वॉटर स्पोर्ट्स जे फीश ब्रिडींग एरियाज जे आसा जो प्रोटेक्टेड एरियाज आसा आमची नावशी काकरा जावं आमची बांबोलीम शिरगांव हांगासर ही एंटायर जी एरिया आसा ही फीश ब्रिडींग एरिया आसा नुस्तें हांगा जाता पळय. हांवें तांकां मुद्दम लिस्ट मागलेली की प्रोटेक्टेड एरियाज खंयची आसा. म्हणल्यार अजून पर्यंत तेंच्यांनी प्रोटेक्टेड एरिया नोटिफाय केल्लो ना. ते म्हणटा लिस्ट जी आसा ती GC झेडमेक दिल्ली आसा. GC झेडमेन ती नोटिफाय करूं ना. पूर्णपणान विरोध करता. हे विधानसभेनूय हांव काडटलो. हे मिनिस्टराकूय बरयतलो हो CMाकूय बरयतलो. आनी नुस्तेकार जितले नुस्तेकार गोंयभरान आसा कित्याक प्रोटेक्टेड सायट शो नोटिफाय जावपाची गरज आसा. गोंयकारांक हें दवरपाक ना. गोंयकारांक रसाताय पायतले. खूब जाणांक धमकी दिवपाचो प्रयास चालू आसा. मोस्टली आहा तो सगळो एसटी लोक हो काबार करून मातशा गव्हर्मेंट उठला. आमकां लेटर धाडलेले आमी तेजेर ओपोज घातलेले. लेटर ऑब्जेक्शन घातलेले ते नावशे वडशेल हे सगळे नुस्त्याचे मेन ब्रिडींग एरिया. We will write to the GCZMA if they have given the permission and tell them that this particular area at Karajale is for fishermen. The associations, they are usually taken into confidence whenever there is any event going on the beach. Now this particular event, I think the local fishermen also were not aware. Even the fisheries department was not aware. At least an NOC they should have taken from the department. मजगती परवानगी घेनासतना इव्हेंट आयोजीत केल्ल्यान इव्हेंटाचो आयोजक मुंबयचो कपिल अरोराक पर्यटन खात्यान 50,000ची फायन मारल्या. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. बनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक
दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही माझी जापसालदारकी आणि सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपून म्हजे कर्तव्य आसा आणि हे सगळे शक्य जाला पंचामृताक लागून. भारताचे पहिले फॉर्टिफाईड तांदूळ आणि हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातले पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय that food is fortified. SIR लागू केल्या उपरांत 34 ऑफिसरांच्यो बदल्यो केल्यात म्हणून विरोधकांचो बोवाळ. राज्य वेंचणूक आयोगान तांची बसका आपयिल्ली. आयोग म्हणटा SIR आनी बदल्यांचो संबंध आसा जाल्यार तपासतले. गोंयांत SIR मोहीम चालीक इलेक्टोरल रोल खंय फ्रीज केला. मंगळारा राज्य वेंचणूक आयोगान पक्षाच्या फुडाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. पहले तो यह कि अगर इलेक्टर का खुद का नाम 2002 के रोल में है या उसके किसी भी पेरेंट्स का नाम 2000 के 2 रोल में है तो वो मैपिंग हम अभी भी कर रहे हैं और जब BLO वहाँ जाएगा तो वो वोटर से बात करके भी वो मैपिंग करेगा. उस केस में तो किसी भी पेपर की ज़रूरत नहीं है. सिर्फ उनको अपना जो है वो कौन सा असेंबली नंबर था, पार्ट नंबर और सीरियल नंबर उनको लिखना है और उसके बेस पे वो फॉर्म उनका एक्सेप्ट हो जाएगा और उनका नाम ड्राफ्ट इलेक्टोरल रोल जो हम 9 दिसंबर को पब्लिश करेंगे उसमें आ जाएगा. जिस केस में या तो खुद का नाम या पेरेंट्स का नाम भी पिछले रोल में नहीं है उन केसेस में ये इंडिकेटिव लिस्ट है. 13 जो डॉक्यूमेंट्स है इंडिकेटिव लिस्ट है. लेकिन फाइनली क्योंकि ERO ही कस्टोडियन होता है इलेक्टोरल रोल का, तो अगर उसको लगेगा कि कोई भी वोटर जिसके पास में सफिशेंट पेपर्स हैं ये प्रूव करने के लिए कि वो सिटीज़न ऑफ द कंट्री है, यानी कि ही इज़ बॉर्न ऑन और बिफोर 87 जो है वो है, और या उसके पास में कोई भी पेपर है जिससे ये प्रमाणित होता है कि ही इज़ अ सिटीजन, ही इज़ 18 years ऑफ एज एंड ही इज़ ऑर्डिनरली रिजाइडिंग इन दैट असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, उसका नाम वो शामिल करेगा. सर हमने देखी है तो अभी मैं उस लिस्ट में ये देख रहा हूँ कि हमारे कितने इलेक्शन से रिलेटेड जो ERO उसमें है, और हमें लगेगा कि उसमें हमें कहीं पर कोई चिंता का विषय है तो हम स्टेट गवर्नमेंट से इस मैटर को उठाएंगे. SIR लागू केल्या उपरांत 34 ऑफिसरांच्यो बदल्यो केल्यात. निर्णया वेल्यान विरोधकांचो बोवाळ. विरोधक म्हणटात पारदर्शकता जाय. सांची प्रेस कॉन्फरन्स जाली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाची आणि सांचे ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकारान जवळ जवळ 34 ऑफिसरांक ट्रान्सफर केल्या. दिस इज अ वायलेशन ऑफ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया बिकॉज सर्टन पीपल आर EROs. बिहाराक पळयला की टार्गेटेड कांय कम्युनिटींची नांव डिलीट करप. कारण एक कितें जाता BLOs जे आसता चडशे सदांच रुलींग पार्टीचे किंवा रुलींग पार्टीच्या सरकाराक एलिजन्स आशिल्ले लोक असतात. समज कोणी फॉर्म भरूंक ना न्हू 8 नोव्हेंबर टू 8 डिसेंबर कोणी फॉर्म भरूंक ना हेचें नांव डिलीट जावचें ना. फॉर्म भरूंक ना तांकां नोटीस वतली. सो तेमी येवन रिस्पॉन्ड जावपाचो आसा ज्यो आमी रेज केल्यो मेनली की हे जे हो SIR जो जावपाचो आसा आनी ZP इलेक्शन जावपाचें आसा हो टायम पिरियड ऑलमोस्ट सेम आसा आनी तीच मेकॅनिझम सगळी थंय यूज जातली. BLOs AEO ROs आसा ते सगळे थंय इनवॉल्व आसतले. सो हे कशें ते टॅकल करतले काय म्हणून सो हो एक आमचो मेजर कन्सर्न आशिल्लो जो आमी रेज केलो. ताजेर ते वर्कआउट करता म्हणून सांगलें कारण तांकांय बीन तो लॉजिस्टिकली आनी मॅन पावराच्या दृश्टींतल्यान खूब प्रॉब्लेम जातलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हणजुणा कायसू पंचायतीचो सरपंच बदल्लो. सरपंच पदाचेर सुरेंद्र गोवेकार हाची बिनविरोध निवड जाली. बार्देशांत कळंगुटे फाटल्यान सगळ्यान गिरिस्त पंचायत. तेवटेन माऊस सत्तरी पंचायतीचो उपसरपंच बदल्लो. सुयाजी सामंत नवो उपसरपंच. अलिखित करारा प्रमाण जायत्या पंचायतींचे सरपंच बदलतात. हणजुणा कायसुआ पंचायतीचो सरपंच बदल्लो. सरपंच पदाचेर सुरेंद्र गोवेकार हांची बिनविरोध निवड. पिड्ड्यार म्हणटात ते आमच्या ऑनरेबल MLAन जी कामां केल्या अंडरग्रावंड केबलिंग केल्या वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट केल्या त्याची पायपां घातल्या आणि त्या कारणामुळे जी पळय केबल घालता आसतना व पायपां घालता आसतना ते रोड आहा ते हे जाले खड्डे पडले तांकां. पूण आतां नोव्हेंबरान आतां पावस आसल्या कारणान जो ऑटोमिक्स प्लांट आहा तो फूल स्विंगान काम करिना आणि आमकां MLAन सांगला की नोव्हेंबरान हे जे रोड आहा ते काम चालू करतले. पंचायतीन तेजेर एक्शन घेतलेली आहा. तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा तो कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेतलें. माऊस सत्तरी पंचायतीचो उपसरपंच बदल्लो. सुर्याजी सावंत नवो उपसरपंच. नमस्कार, हांव सयाजी सावंत
पयली म्हटल्यार हांव म्हाज्या गांवांतल्या सगळ्या लोकांक जे म्हाका निवडून दिल्ल्या बद्दल तांकां धन्यवाद म्हणटा. हांव तांचो आभारी आहा आनी आयज म्हाका अनअपोज निवडून दिल्ल्या बद्दल म्हाज्या सगळ्या बॉडीच्या तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी तशेंच आमचे सत्तरीचे नेते म्हटल्यार श्री विश्वजीत बाबा तशीच भाभी तांचो आमकां सदांच सपोर्ट आसा आनी असोच आसतालो. देव बरें करूं. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. भायले वेपारी थळाव्या वेपाऱ्यांच्या पोटाआड येतात. मडगांव न्यू मार्केट मर्चंट असोसिएशनाच्या वांगडी पालिकेच्या चीफ ऑफिसरा मेरेन पावले. तांकां लागून थळाव्या वेपाऱ्यांक बोणी जायना म्हणून संघटनेचे वांगडी उलयले. थळाव्या वेपाऱ्यांचो प्रस्न सुटावो करतले, फावो ते उपाय काडटले म्हणून चीफ ऑफिसर उलयलो. मडगांव न्यू मार्केट मर्चंट असोसिएशनाचे वांगडी पालिकेच्या चीफ ऑफिसरा मेरेन आपल्यो कागाळी घेवन पावले. भायले वेपारी थळाव्या वेपाऱ्यांच्या पोटा आड येतात म्हूण ते सांगतात. मार्केटा भायर आमचें नांव मार्केटाचें नांव घाण करनाका. भायर रोडार विकता तुमी एक्शन घेना म्हणून ते बिंदास एकलो विकतात, ते गेटीर हाडटा दुसऱ्या पयशेतात, ते चवथ्याचो ते गेटीर पयशेतात. आमगेले मार्केटान त्रास जाता. आमी कोणाच्या पोटार आड येना. तुम्ही खंयी दिया तेका गव्हर्नमेंटाक सांगून तुम्ही खंयी जागो दिया. आमी कोणाच्या पोटार आड येना. पण जे बसता पळय ते आमच्या फुलकारांक त्रास जाता, आमच्या मार्केटाक त्रास जाता. ती जेन्ना मार्केटान धंदो करपाक बसतात, आतां हे लोक येवन भायर जेन्ना धंदो करतात म्युन्सिपालिटीचे भायर जे आमी पळय तुका हे दिला तांकां बोनी जायना. तेंच्यांनी कितें करप? ही गोंयकार न्ही. इंस्पेक्टर येवन थंयसर तांकां काडून व्हरना. ना कोण येना. केले जर काडले तांकां इल्लीगल वाल्यांक जाल्यार तुमचो धंदो जातलो अशें दिसता. आमकां बोनी सुद्दां जायना एक एकटां. पयलीं ती वेपारकारां येताली, आमची पयलीं सासूबाय बसताली, म्हाजो घोव बसतालो, वेपार हाडटाली दिताली, 8 म्हटल्यार घरा वयताली. 8 नंतर भायर कोण दिश्टी पडनासली. पूण आतां ती रातची 10 वरां सुद्दां मार्केटान फुलां घेवन बसता, वरो फुलां परत विकता. आमकां एक दिसाक 200 रुपया मेळनालो फायदो. कितें आमी बसून दिसभर मार्केट आमचें म्हणून पोट न्हू तें. पूण आमी कितें करपाचें? जाल्यार पालिकेचो चीफ ऑफिसर म्हणटा थळाव्या वेपाऱ्यांचे प्रश्न ते सुटावे करतले. Given this presentation, earlier they also given some presentation regarding respect of unauthorized vendors, streets, all the flowers, everything. We've taken some steps, and today they all present bring the notice of the undersigned stating that all the activity which is a violation on the roadside, which affect to the trade license, trade business of this market people, and he brought my notice to take the steps whatever required, and whatever given this we will act accordingly. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे. साळगांव वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटात बूम बॅरियर घालून सेक्युरिटी कॅबिन घाला. 2 वरां भितर उक्तावण जातलें. साळगांवचो आमदार केदार नायक उलयलो. बेकायदेशीररित्या गार्बेज उडोवपाच्या प्रकरणाचेर आळाबंद हाडपाचो यत्न. आज एक जॉईंट मिटींग दवरलेली वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट तांचे MD हरीश हनकोडकर आणि आमचे पिलेन पंचायत आणि सालिगांव पंचायत आणि तशेंच कम्युनिटीजूय आयज ऑन बोर्ड आयिल्ले लोकल्स कितलेशेच जे रेग्युलरली वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचो म्हणजे कितें इश्यू आसा ते फॉलो करताले. कितें जातालें तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी की सिवरेज टँकर खंयच्यान येताले आनी वेस्ट मॅनेजमेंटाचो अप्रोच जो रोड आसा थंय रातचे हाडून ते सिवरेज सोडटाले. सो हे कशें तरी बंदी हाडपाक हेजेर हे करपाक लागून इश्यू हो असो रिजॉल्व करपाक लागून आमी कंटिन्युअसली एक मिटींग फाटल्या दिसांनी चालू आशिल्ल्यो आनी टू कम टू द कन्क्लुजन आयज बूम बॅरियर जो आसा आमी ऑलरेडी इन्स्टॉल केलेलो आसा. सिक्युरिटी कॅबिन थंय घातला आनी आमी ते आतां फाल्यां 2 दिसां भितर आमी इनॉग्रेट करतले. आनी बूम बॅरियर म्हणजे तो बॅरियर जेन्ना आसतलो खंयचीच गाडी ते अप्रोच रोडांच्यान भितर येवंक मेळची ना. सो ज्यो म्हणजे कॅटल ग्रेजिंगाक जावं म्हणजे गायो थोड्यो येता गाय तांकां तेंच्यांनी सांगलां की आमी एक्सेस दिता. जावं पंचायतीनूय तांकां रिक्वेस्ट केला की तेंचे कितें गाडयो आसा जाल्यार तांकां एक्सेस दिवचो म्हणून. सर्वेलन्स कॅमेरा म्हणजे बूम बॅरियर जालोच थंय तेज्या वांगडा जर सर्वेलन्स कॅमेराय घातलो आनी तेजो एक्सेस जर पंचायतीक मेळ्ळा जाल्यार येद्या लोकांक फायदो जातलो. म्हणजे ज्यो गाडयो वेरियस आमच्या गोंय राज्याच्यान येता तेंचे डिटेल नंबर्स जे आसा ते सुद्दां पंचायतीक मेळ्ळे जाल्यार तांकां हे व्हेरीफाय करपाक मेळटले की गाडयो खंयच्यो वयर येता. तर ते नंबर ते हितून ना जाल्यार तांकां गाडी हाडूंक मेळटली. सगळेच ते एरियन आपले प्लांट तेच्या फुडें करपाची गरज आसा आनी गार्बेज इज सायंटिफिकली ट्रीट जावपाची. लिस्ट मागला खंयचे ते ट्रक येतात पळय ते गार्बेजीचे आनी खंय तान येता पळय ते लिस्ट मागला ते आमी ताका पंचायतीन लेटर करतले. कॅमेराज पडले काय हांगा काय जावचें ना आमकां. For the first time in 37 years, an MLA has led from the front to call the people together. For the first time, everybody has come on a common platform to tackle this problem. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार.
फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसाईट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही जे खातात ते तुमचे भलायकेत दिसून येता. बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात, मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पैशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा. पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक. हातूंत आशिल्ले अँटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता. इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणांत हाडटा आनी न्यूरोडिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता. पंचामृता कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल. घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय.